आयज नगराध्यक्ष पद जालें म्हणजे पळय, हांव 1999 ते 2005 हांव पयलीं एकदां निवडून येयलें, बरोबर. तेन्नाय म्हाका लोकांनी लोकमत दाखोवन म्हाका नगराध्यक्ष केलें आनी तें श्रेय हांव म्हाज्या वोटरांक दिता. आनी आतांय परतून म्हाका 20 वर्सां परसून परत आमच्या वॉर्डान लेडीज राखीव जाल्या कारणान हांव रावलें. परतूनय हांव म्हाका लोकांनी दिलें. आयचें श्रेय हांव ओदोळय सांगलां आनी आतांय सांगता, म्हाजें सगळें श्रेय हांव म्हाज्या वोटरांक दिता. आनी हांव हांव नगराध्यक्ष जालें हें आतां हांवें म्हाज्या ह्या 10 इयरान म्हाज्या वॉर्डान णव कामां केल्लेलीं आसात. सात कामां म्हाज्या मुन्सिपल फंडांतल्यान आनी दोन कामां, एक पीडब्ल्यूडी आनी एक डब्ल्यूआरडी, अशी म्हणून हांवें नवीन णव कामां केली. आमच्या ह्या 10 इयराचो 4 वर्सां 7 म्हयने कंप्लीट जातात. उरले फक्त 4 म्हयने. तितून जे कितें उरलां पळय ते बारीक सारीक हांव कामां म्हाजी करून सगळ्या कावन्सिलरांक लोक आनी आमदाराच्या सहकार्यान तांकां सगळ्यांक घेतले आनी हांव कामां म्हाजी करता. पेडण्या मुन्सिपालिटी आयज आमच्या चेअरपर्सन आयज निवडून येयल्ली आसा आनी आयज खूब बरें दिसता जे आयज चेअरपर्सन आयज निवडून येता बिन विरुद्ध. जे आयज आमचे सगळे जाण अशें दिसता की सगळे एक एक मोठेन एकजुटीन काम करतात. ताका लागून जे पळय आपापलो टर्म आसा, त्या टर्मार ते सगळे जाण आपूण देवान ते दुसऱ्याक चान्स दितात आनी तेंचे म्हाका दिसता हे बरें आसा जे आयज दिसोन येता, जे आयज जे सगळे टायम टू टायम आपल्या देवान दुसऱ्याक चान्स दिता, म्हणजे कितें, तेंचे सगळे एक मोठेन फुडें बी रावतले. आनी जे आयज काम करता मुन्सिपालिटीन, खूब बरें काम करतात. जे तेज्या वाड्यार हांवें खुबशें पळयलां आनी खुबशें तेज्या वाड्यारूय हांवें म्हाका दिसता फावंडेशन स्टोन केल्ले आसा आनी थोडेशे आतां तेंचे रोडाचीय कामां उरल्या, ती बी आतां आयज फास्ट जातली. तशेंच आयज पेडण्यान मुन्सिपालिटीन खुबशीं कामां आतां चालीक लागलेली आसा आनी आमी करुनूय दिल्ली आसा. जे आयज आमच्या मुन्सिपालिटीचे आमचें गार्डन आसा, तशेंच आमच्या मुन्सिपालिटीची बिल्डींग आसा, तशेंच आनिकूय बी कामां आतां ऑलरेडी आमी हातीक घेतलेली आसा, ती बी कामां करून एज फास्ट आमी दितले.